काळीज गोशेन बोलले मोजे, सासनाग जातीली हांव तुजे. जाणा जावन गोरीबाचे उतर दिले काजाराचे, बेसांव पडो रे तुजेर देवाचे. धोती मागोन चेड्यांनी नवऱ्यांनी तांच्या गोच्यांनी, कोण फेली सांगूंक ना धोतीच्या दुडवांनी. दुकामात घडोयली गरीब चेडवांनी, दुकामात घडोयली गरीब चेडवांनी. गे मामी, दुकान घडोयली गरीब चेडवांनी. तुझे फेवरेट कांता रे. ओके, आतां हांव पावोन सोडलां ते होल्ले शिमतरीन. मामीचो फोन न्ही सोंपा गो पळय. ओ मामी, चेडूं येयलां, धाकलें चेडूं येयलां मोगाचें तुज्या. फोन न्ही सोंपपाक येयलां हें पळय. आनी हो पायचो म्हाज्या डॅडीचो. ओके, साफ केला पळय, काल धटी हाडून पयर पळय. आनी पयर न्हू मीस चलताले ते इगोर्जेन न्हू, सततचे न्हयेन न्हू आं, ते जेजूचे काळजाचें फेस्त आहलें. फ्रायडे शुक्रार दिसा जेजूचे काळजाचें फेस्त हें 3 घाटो जाल्यार पळय ते जेजूचे काळजाचें फेस्त. ओके. आनी मामी, तिसरें चेडूं येयलें गे तुजें लंडनाक सावन. 3ऱ्या वर्साचें निमाणें मीस करपाक येयलां, कळ्ळें मगे मामी आं. आनी म्हाज्या भावाक सांगता हांव, ओ बाबा, 3रे माना येयला रे बाबा, 3रे माना येयला. निमाणें धाकटें तुजें मोगाचें माना येयलां मामीचें 3 वर्साचें मीस करपाक. कळ्ळें मरे बाबा आं. तूं आमचें मोगाचो भाव न्हू. हांव 3री मान न्हू तुजें, 3रे मान तुजें हांव मोगाचें. ओके. 96 म्हाका मायन पायन काजार केल्लें मरे बाबा आं. ते मेरेन तुमी सांगा तुमच्या हाटल्यान न्हू आहा मरे बाबा हांव. तूं म्हाजे मोगाचो भाव मरे. आमी 3 जाण भयण्यो 3 जाण. आनी तूं निमाणो आमचो तिकटो भाव म्हाजो आमचो मोगाचो. आनी हांव 3रे चेडूं. ओके. ताका लागून म्हाजी मामी रडटाली 3रे चेडूं जालां म्हणूच. पूण देवा कडेन फुरसा करून दिमी घालून रोजार करून तिगाय भयणांनी आमी तुका मागोन हाडलो मरे. म्हाज्या हाटल्यान वर्सान जाल्लो मरे बाबा तूं. ह्यो भयणी जाय तुमकां रे आतां. तुका ह्यो भयणी जाय रे बाबा. सेंड्रा जाय रे बाबा तुका. ह्यो भयणी जाय तुका. हे रोगता भयणीक इसरलो रे. हे भयणी तुका कितें करूंक ना जायत रे बाबा आं. उडगास तर गोट मोतीन. म्हाजे मायेचें भांगार कितें आहा न्हू. सेली सांगता हुंय हांव मायेचें भांगार जाय म्हूण गुमूत काडून गेल्लें म्हूण. सांग सेलीक आनी जेनिसाक. ते म्हाजे मामी कडेन फ्लॅट घेता म्हूण पयशे मागोंक गेल्ले म्हूण. आनी म्हाजे मामीन मिलाग्नान म्हूण ताका दिल्ले म्हूण सांग पयशे पळय. म्हाजे मामीन मिलाग्नान ओल्ड गोवा काडून दिल्ले म्हूण सांग. ते मुगो जाय दिसतो आहा. म्हाजे मोगाळ भाव भयणाक सांगता हांव, म्हाजी काणी न्हू करपाक पुलीस आदोगाद जुईस कोर्ट म्हाका कोण लागना. तांकां हांव बिलीव करना. हांव एकलें सरेस परत देवाक मानता. एकलें सरेस देवाक. आनी तो करतलो म्हाजें सोत. आनी म्हाका न्हू एक्टिविस्ट आनी हे ते कोण म्हाका नाकाय. म्हाजें झूज हांव जगोटल. विल्मा जगोटल. विल्मा म्हाजें झूज. आनी म्हाजे झुजान तुमी मोदें पडनाकाय. तूं तर मोदें पडोंक जाय. म्हाज्या झुजान मोदें पडोंक जाय न्हू. तर तुमी यो फुडें फुडें सराय. विल्मा बाय तो आदार करपाक जाय गो म्हूण. आनी जेनी सांगता न्हू गो तुका मामीचें मीस करपाक फुलां हाडपाक पयशे नाय. भावा कडेन माग म्हूण, भयणी कडेन माग म्हूण. आतां तूं घेवन दी मुगो म्हाका म्हाज्या भावा कडेन पयशे भयणी कडेन पयशे मागोन दी मुगो आं. आतां हांवें कोणाकडे घेतले 20,000 घेतले कोणाक मागोन मडगो दिता म्हणलां. आनी लंडनाकूय सांगलें म्हाका इल्मा बाय तो पयशे जाल्यार तुमकां व्हराय आं म्हूण म्हाजी मीस करपाक. ते रीण न्हू आयज फाल्यां दिवपाकूच जाय. न्ही चाहिये म्हणलें. जाल्यार म्हाका पंजाबीन म्हणलें, म्हाका गुजरातीन म्हणलें, म्हाका आमच्या गोंयकारांनी म्हणलें म्हाका इल्मा बाय पयशे व्हर तुका पयशे गरज जाल्यार व्हर तुका म्हूण. तुगेली बडबड येता वयता म्हूण. आनी हांवें म्हणलें ना गो बाय म्हाका न्हीद पडना. रीण हाल्या म्हाका न्हीद पडना म्हणलें. रीण हाल्या म्हाका हेंकां न्हीद पडटा बऱ्यो. ह्यो दिता आनी मुठी मारून मारून दिता हे पोटाचेर ते देव दी थंय. मागीर रातचें ताका झेम रातचें ताका मिरांचा मागीर मागीर कोण नेबरां आपोवंक भोंवता न्हय आमगेर म्हणून. कळ्ळें मुगो देव दीत. कळ्ळें न्हू. तो न्हीद पडपाक ना. आतां मिलाग ना न्हू 3रे वर्स आतां. आनी जेनिसाक सांगता हांव तूं बेस घेवन येयल्लो न्हू. म्हाजे मायन म्हाजे भयणीन म्हाजे भावान तुका हेल्प केलें न्हू फ्लॅट घेवपाकू. तारो दिलो न्हू. सेलीक सांगता हांव आतां हालयतली ती मिलाग्नाक सांगलां हांवें हालय म्हूण तुमकां. नाका म्हूण तुमकां आतां मिलाग्नाक सांगलां हांवें. म्हाका तुमी दुखयला न्हू तितली तुमी आतां भोगतली म्हूण. आनी बाबाक सांगता हांव आतां तुमी सांगा म्हाका. ओके आतां हांव रोंग आहा न्हू. मूत काडपाक मायेचो एकलो, मायेचें मरण करपाक, मायेचें मीस करपाक,
मायचें पायचें म्हयन्या मीस करपाक वर्सां मीस करपाक 3 वर्सां मीस करपाक फुलां हाडपाक इगोजेचें बील भरपाक कॉयर करपाक सगलें करपाक मूज पेपरे मूज बँड हाडपाक मोरनाक सगलें करपाक एक हांव आनी गिरेस्त काय खावपाक कोण आनी बाबाक सांगता सारकें उडगास दवर भयणांक म्हाजे मोदें हाडनाका म्हाजी दोगांय भयणां मरे मोनसा ती म्हाजी दोगूय व्हडल्यो भयण्यो मोनसा ती क्रियेंस बावडी ती मोदें पोणाय आमच्या आमी दोगांय हाय तूं आनी हांव हा सारकें मरे बाबा कोविडा टायमार हांव गेल्लें म्हाका कांय नाका बाबा तूं राव घरा सुसागाद राव आनी तूं राव म्हूण सांगलें तुका हांवें बाय म्हाज्या घरान तुका राव आनी तूं मामीचें तूं हा आनी पळय म्हण बरें पळय म्हण बरें भशेन पळय म्हाज्या मायपाक बरें भशेन पळय आनी तूं हा म्हूण सांगलें की ना तुका हांवें न्हू म्हाका कांय नाका म्हण हांव गेल्लें मरे तुवें म्हाका आपयलां परतून म्हणजे गुगमूत काडू जातोगोच सगलें कोत्तोगोच म्हाज्या बकार फोंड दिता म्हाज्या बकार मागीर आनी हांव कितें जातलें विल्मा तें विल्मा मेलें बाबा तें विल्मा मेलें हें विल्मा बाबाक सांगता तुका हांव मायेचो गुमू सगळें हांवें काडला म्हयन्या मीस वर्सां मीस हांव येता लंडनाक सावन हांव येता डिसेंबराचे 3 वर्सां मिसाक येयल्लें वर्सां मिसाक येयल्लें म्हयन्या मिसाक येयलें वयता येता गोवा टू बॉम्बे भाशेन लंडन टू गोवा म्हाका पयशे कोण दिना तुवें म्हाका पयशे दिनाय मामीन सांगलां म्हाका भांगर आपणाचें सगळें म्हाका म्हूण भांगर म्हाका दी आनी तूं हिंगा व्हडलें घर काड तुका तर व्हडलें घर काडूंक नाका न्हू जाल्यार दी म्हाका कोडेन तितीवाक दिनाका म्हाजी मामी बाडी सकाळीं 12 वयताली केशीक लागून बिकलांक वयताली केशीक लागून 2 केस जाली बाडी 5 येताली रडत येताली बाडी एकली बायल रातची पावली न्ही 5 मामींगेर आमगेर ती म्हणोंक लागली न्ही आमची बारकेंची बायल ती मामी बाडी आतां येयलां बाय कोर्टान आपण केशीक सर आतां येयलां बाय आपण म्हणोंक लागली न्ही मामी तेका बेगीन सोपीत करून दिलो मागीर म्हाजी मायन उडगास करताली म्हाजी पयर तुजी माय रोखडी रांदून दिले म्हण बाय आपणाक हे बाय सॅली बाय मामचे ब्लावज घालून येयला गो बाय मामचे ब्लावज घालून येयला जाय तें गो बाय न्हिदपाची गरज ना फिल्मां नागडे भोंवपाक ना गो सॅली बरें ती बरी हाबरो मागीर तेणी बाडे मागीर माम्याची मामी तेका बसयलें ते न्हांवंक बा दिलें मागीर जेवण बा दिलें न्हिदली मागीर दोगां रोजा बिजा केलें न्हिदली मागीर रातची मागीर सगळें मागीर येयलें घरा वारक्या खंय तुका नाका मरे घर काडूंक व्हडलें काडनाका म्हाका सांगलोलें मामीन पॅट्रिकाक दी म्हूण तिदनाच्या चेड्याक व्हडल्या चेडवाच्या घरांतल्या चेड्याक पॅट्रिकाक दिया घर ते धाकटो चेडो घर काडटलो तूं काडपाक खुशीना न्हू तूं काडनाका मरे हांव म्हाका येवन वचोंक जाय फेस्ताक म्हूण म्हाजें घर म्हूण पॅट्रिकाक दी तो भाव म्हाजो तुवें चुडो घातलो म्हाज्या चुडाकू पॅट्रिकान घातलो चुडो म्हाज्या चुडाक तेका दी घर मामीचें म्हाज्या बिलमा सोडपाक ना ओगी रावपाक ना तुमकां आतां तूं म्हाका फकाणां करनाका तूं सांगता पयलीं तुका हांव म्हाजें माय पाचें भांगर म्हाका उडय बेगीन उडय फाल्यां मिसाक दिसा आनी सेंड्राक सांगता हांव सेंड्राक भयण म्हण घेवन हांगा तेका थाक्यान तूं भावाक सांगता म्हाज्या हांव सेंड्राक सांगता हांव म्हाज्या आईचें मामीचें 3 वर्सां मीस म्हाजी भांगराची पोटली काड म्हाजी बाय बळकान उडय म्हाजी भांगराची पोटली कर म्हाजी बाय बळकान उडय आयचे भितर जाल्यार फाल्यां भितर उडयना न्हू सेंड्रा तुका न्हिदोन येवपाक ना म्हाजी मामी तुका हालयतली लाकी म्हाजी मामी तुका हालयतली लाकी मामीक सांगलां हांवें ओगी न्हिदनाका म्हणटा तिंगा मातये पोंदाक म्हाजी बिलमाक सोडला ते एकल्याक तुवें न्हू तूं मामी म्हाका सोडला ते एकल्याक न्हू तुवें सोडनाका तांकां जेनिसाक आनी सॅलीक हालोय सारकी आनी सेंड्राक तूं गोंयांत रावन म्हाका भांगर करून दिल्लें म्हाज्या भांगराचें म्हाजें आख्खें भांगर सेंड्राक सोडनाका तूं सेंड्रान तूं राहायचें भितर आनी फाल्यां भितर म्हाजी भांगर उडोवन आमच्या घरान न्हू पारक्या पोटोरो सोडनाका तें केन्ना तूं तुजे कोश्टांचें मगे तें मिनतीचें मगे मामी तुवें गोंयाचो रावन म्हाका काजार केलें मगे और आतां तिगांच्या चेडवांक भांगर शिंगार दिवन आनी देवताक सांगता हांव देवदिताकूय सांगता हांव तुवें म्हाज्या घराचें लोन काडलो तुका हांव सोडपाक ना बऱ्यान सांगता पयलें आनी बाबाक सांगता म्हाज्या भावाक सांगता हांव म्हाज्या भयणाची दोगांची कितें बिरमो थायनाका तूं बाबा तेजी सायन घे म्हूण ती कित्यान ना बाबा दोगांय म्हाजी भयण्यो म्हाजी दोगूय भयण्यो हितून कित्यानूय ना हे भानगोड्यान हाल तूं आनी हांव हा आमी झगडोन म्हणून जाल्यार आमीच आहाय 96 हांवूच आहा म्हाजी माय मायपाक बरेक म्हाजी मायपाक हांव पोसता पयलां म्हाजी मायपाक हांवें पयलां तेची टेक केअर हांवें केला ते भयणांक मदें घालनाका बिश्टें म्हणजे दोगूय भयणांक ती कितें दोगूय भयण्यो मनजाती ती बावडी भांगराची काळजाची सॅलीचें काळीज भांगराचें गो सॅली म्हाजे मायचें काळीज सारकें स्वर्गा भाशेन व्हडलें स्वर्गा भाशेन तुमकां आदार केलो म्हाज्या मायन म्हाजें भांगर घाणाक धरून तुजें तूं घर दिलो तारो ना करून येदी बेस घेवन येयलो व्हडलो जेनीस हांव ओगी रावपाक ना विल्मा आतां मोर पुसान कितें तरी चोरांय जेनीस आनी सॅली मॅचींग इस्तीद मॅचींग बॅगां मॅचींग मोचे मॅचींग बोकां सगळीं मॅचींग घालून कोणाक हुस्तार ग कोणाक नागयन ग विल्माक दुखय न्हू
विल्मा पीस जावंक ना विल्माचे काडीच रोडटा विल्मा रोडटा जेजू कोळेन रोडटा हांव दीस रात जेजू कोळेन तुमकां सोडपाक ना कशेंच तुमकां देव दिताक चॅनिसाक सेलीक आनी सँड्रा तर बरे भाशेन म्हाजे उडयता हाल्यार भांगर हाडून म्हाजे पोटलो न्हू म्हाजो चोव जोगायल कांकण जोग एक 4 कांकणां ती हाय ती कांकणां तूं सांगता मग कोणाक ते पोन्नेले भांगर कोणाक जायी म्हणून जाल्यार हाडून उडय मग आमच्या बळकां तूं तुजें घर केलें मगो तुवें न्हू तूं घरा लावन दिलें मगो हांवें न्हू तूं विटनस रावलें मगो म्हाका तूं सांगता मगो विटनस रावलें म्हणून जाल्यार तो आमचो तो आसलो मगो विटनस तो मेलो मगो कोणाक घातला कोटान गो विटनसान न्हू तूं गोल कर कोणाक घालपाक म्हाका विटनसाक आतां तूं सांगता म्हाका सांगता आदोगाद पयशे बोरांनी भांगर व्हर म्हणून म्हाका गरज ना तूं कांय सांगना आदोगाद काड म्हूण सँड्रा तुका लास्ट सांगता हांव ओके म्हाजे फणाचेच तुका सांगता म्हाजे फणाचे बेरस सांगता तूं तर म्हाजे कोश्टांचे भांगर हाडून तर उडयना रातया मदें न्हू आमचे बांदचेर पळय तूं तर हाडून तर ते उडयना न्हू भांगर म्हाजे मायचे कोश्टांचे आयचे रातया मदें भांगराची पोटली काड आनी बळकान उडय बारके बळकान उडय म्हाजे भांगर मायचे भांगर म्हाजे आख्खें सगळें A to Z तुज्या आदोगादाक एक पयसो भरपाक ना हांव जात तें कर विल्मा आतां सोच जाल्यार बरें कशें मरपाक ना सँड्रा वॉर्निंग दिलें तुका तें लास्ट वॉर्निंग हांवें आयचे भितर कोणाल्यार नाल्यार तुका मिलाग्री तुका दंड दिवपाक ना तूं जोडटा ती जोड मगो तुजे मगो वखदांक वयतली दुयेंसाक सँड्राक सांगता हांव तूं जोडटा ती जोड तुजी दुयेंसाक वयतली तूं तर भांगर घालून उडयत न्हू सँड्रा तुका हांव बरें मागतलें आनी देव तुका भांगरान बोत्तलो देव तुका उडगास तर देव तुका भांगरांनी बोत्तलो म्हाका दुखयलां तें फातां तूं फकीत करतलो तुका हांव हायजर हाल्या मदें आनी जेन्साक सेलीक सांगता हांव तुमी ते बेसार येयल्ली न्हू म्हाजी माय तुका आदार केलो आनी म्हाजी फॅमिली म्हाजी भयणीन भावान आपण करून आमकां नासतना आमकां तुका दिले पयशे बँकान लोन काडून पयसो म्हाज्या पांया कडेन म्हाजे मायक दुखयना काय आनी तुमी आयज फाल्यां म्हाजे मीस हातांक म्हाजे मायक दुखयता जेनीस न्हू तूं कितें बगतलें तें पळय म्हाका कडेन हेड मारनाका आनी ती म्हाका सांगता पीठ टकतलें म्हज्या हाडांचो कितें विल्मा दिलें तुका जेनीस हय गे केन्नाची ग तुमी मॅचिंग घालताय बरे भशेन घालना बरे भशेन भोंवाय आनी देवा घार दियाय कळ्ळें न्हू बरें हांव वयता आतां न्हेसोवपाक वयता फोन न्हेसोव उगोतलो मागीर म्हाका न्हू मागीर म्हाका बारकें पावूंक जाय मागीर येयलें घरा बेगीन मटन हाडलें धुयलें फास्ट 2 लिंबे लायले मासाक मटना मिसळ 2 लिंबे लायले आनी इल्लें मीठ घातलें हळदी पिठो घातलो आनी आलें लसूण सोलूंक ना धुयली बरी झाडायली आनी घातली दवरली सायडीक आनी 4 कांदे घातले 4 कांदे बरे तेलान फोंडां घातले 2 बरी मोठी टमाटां घातली आनी तें मटन घातलें आनी फास्ट फोडकोत काडला स्लो केलो 20 मिनटान दवरली 20 मिनटान कुकर बिकर कांय ना कुकरचें घालूं ना हांव रोखडें मोग जालें मटन हांव सरप्रायज गोंयां 20 मिनटान जालें मटन सोप मागीर मटन जातकूच मागीर हांवें बेगीन तो म्हाका मसालो दिलो गरम मसालो दिलो सावंतवाडीचो कोणें गरम मसालो दिलो म्हाका सावंतवाडीचो ती 2 स्पुनां घातली हांवें आनी जिती कोथमीर कातरून घातली कितें लागलें आनी घोवाक सांगलें बेगीन हांव वयता रे होले मिलाग्रेन न्हेसोवपाक वयता काय मिलाग्रेन गो पळय खंय म्हाका सांगता गो मिलाग्रेन न्हेसोवपाक वयता काय हांवें म्हणलें वय मिलाग्रेन न्हेसोवपाक वयता म्हणलें मिलाग्रेनाक हांव निमाणें न्हू काय म्हणलें 30 वर्स न्हू काय म्हणलें न्हेसोवपाक येता म्हणलें मिलाग्रेनाक न्हेसून येता म्हणलें बेगीन हातून सुद्दां 20 पाव घेवन रे म्हणलें हातून न्हेसून 20 पाव हाडले हातून 20 पाव हाडले 5 पाव न्हू 20 रुपयांक 5 पाव हातून मागीर 5 पाव हाडले बरें प्लेट भर मटन बरें हायलें आनी बरें आतां येयलां हांव न्हेसोवपाक फोन मामीक तूं भितर नाका रे तूं म्हाका फाटीं बरो मसालो म्हाका भायर वच तूं कित्याक येता हय येयला भितर हिंगा पळय येता हिंगा भितर इवन म्हाजी बायक घेवन येयलां चलो वच तूं आनी नाका हिंगा फाटीं बरो मसालो मागीर चलो वच तूं बेश्टें म्हाजे बेग नाका थिंगा एकलो हा थिंगा कॅशर म्हणल्यार कितें पयशे हांव मागीर ती बाय सांगता बरो ओके बरें हायलो 1 पाव हायलो हांवें गोवान 2 पाव हायले बरें मटन हायलें आनी येयलें हांव सेली आतां घोट जालां हांव कोणाक भिना तूं भिना काय विल्मा मरपाक भिवपाक ना आतां कळ्ळें मुगो विल्मा कशें मरपाक भिवपाक ना म्हाका सपोर्टूय बरो आहा हय तो येता भितर म्हाका सपोर्टूय बरो आहा आतां म्हाका इतलें आतां खूंय गेल्यार विल्मा बाय आतां म्हणून येतना विल्मा बाय च्या पी ना रे बाबा देव बरें कर मागीर पिता हांव म्हणलें आमी मीस जावं दी म्हणलें मागीर बरी आमी पाटी बा करया म्हणलें या बरी बसया म्हणलें चायेक बा हांगा लोक कितलो बरो आहा गो सेली कोणाची काणी सांगता गो तूं विल्माक बी वयता ओके चल बरें हांव वयता म्हाका न्हेसोवपाक जाय फोन आतां उगो जालो पळय फुलाय मागीर हिंगा आहाय म्हाजी सगल्यांक तुमकां म्हाजे मातसो मागतोल्यांक देव बरें करूं ओके बाबा बरो करून चिंत आनी सेली सँड्रा तो सांगता ते भाशेन हांवें आनी देव दीत सादा तर दवरलो म्हणल्यार मुखार तुजें आतां तुका सलवा सावना
कळ्ळें न्हू. मिलाग्रां जाली 3 वर्सां जालीं मिलाग्रांक आतां भिवपाची गरज ना. आतां विल्मा कोत्तोलें सोत जाल्यार बगोर कशेंच मरपाक ना. आतां तूं कोणाकूय जाय म्हाजो फोन नंबर घे 8390802347. विल्माचो फोटो उलयता न्हू, फाल्यां विडियो करपाचो बंद कोत्ता हांव तेंचेर. ओपन चॅलेंज म्हाजी. ओके. आनी तुमकां कोणाकूय दिसता विल्मा बायक आदार करपाक जाय म्हूण, हांव येता एनी टायम खूंय लायव्ह डिबेट शो करुया. ओके. चल विल्मा बाय सगळ्यांक मोग आसूं. आय लव यू. म्हाजे पासत मागाय हां प्लीज. येस या न्हू देंवचरांक न्हू पोस्ट करपाक न्हू म्हाजी गरज आसा. हिंगचे काडला हांवें फुलां, तिंगची काडला ही पळय, झाडाची काडला हें. ओके. चला तुमकां विल्मा बायचो मोग आसूं. आय लव यू हां. ही पळय झाडाची काडाय पळय, हे पळय चामकिडो पळय पळयला. आनी फुलां कोपां थिंग घातलें. मातशें शेव मारया म्हणलें. हांव एक्टिवा घेवन येयलां. जावंक नाका कित्याक जाण तूं मोटरसायकलीन मागीर जायना. पळय हो सोडना हांव. ना म्हाजे वाटेक येनाकाय. विल्मा स्वता बायल. ओके. सगळें आमी पातकी ओडकोंक जाय, गुन्या बोगोस मागोंक जाय. सगळें सांत वोगता न्हू, सगळें पातकीच पयले. त्या पांचे पातकां ओडकोन घेवन ते सांत जालें बऱ्यो करून केल्या. आनी आतां आमी तशींच आमी पातकीच. आमी आमची चूक ओडकोया, गुन्या बोगोस मागया विल्मा कडेन. हांव फॉरगिव करता सगल्यांक. आमचें कितें आहा तें क्लियर करया. हांव सगळ्यांक सांगता देवा आर्गां तुका म्हाका क्लियर केलें सगल्यांनी म्हूण, ते बेसान बरो म्हूण हांव सांगता सगल्याक वचोन. ओके. नाजाल्यार ओगी रावपाक ना, मोरपुसान हांव. तुमची आयलीं पयलीं कोयलां न्हू, म्हणजे सारकें मुड्डीतलें हांव. तें विल्मा मेलें. तें विल्मा तुमकां एक वाज जावन उजवाड दिल्लो. हें विल्मा डू एंड डाय. सो जाल्यार बरोबर कशें मरपाक ना. चल बाय. विल्मा बायचो मोग आसूं. आनी म्हाजे मातशें मागत रावाय. आय लव यू ऑल. मोग आसूं. फोन दिसोवपाक जाय म्हाका. ओके. धोती मागोन चेड्यांनी न्हवऱ्यांनी तांच्या गोच्यांनी, कोण फेली सावंक ना धोतीच्या दुडवांनी. दुकामात गोडोयली गरीब चेडवांनी. आनी हे विल्मा आतां दुकान गोडोवपाक ना. विल्मा आतां आसतलें. मामी ओ मामी तूं सोडून गेली न्ही गे म्हाका. आतां उठ तूं. 3 वर्सां जालीं तुका. विल्माक साथ दी विल्माक. चल विल्मा बायचो मोग आसूं. आय लव यू ऑल.